हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अनदर ब्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो आतां सद्या जालें 12:30 आनी ब्लॉग हांव आयज करपाचें नाशिल्लें. आयज मोडूच ऑफ जाला म्हाजो. सो स्टील म्हटलें आतां करुया काडुया आनी कितें तरी सांगपाचें आशिल्लें म्हाका. सो हांवें न्हू फाटल्या दिसांनी तुमकां सांगलेलें सबस्क्रायबर मेळ्ळे म्हणून म्हाका जेन्ना बायक म्हाजी बंद पडलेली. सो थंय वाटेर म्हाका सबस्क्रायबर म्हटल्यार हांगसरले ते वाड्या वयले म्हटल्यार आमचे न्हू दुसऱ्या वाड्या वयले. सो ते म्हाजे ब्लॉग पळयता दिसता आनी तेणें म्हाका सांगलें आपूण फातयो बीन करता, तुका जर जाय बीन जाल्यार सांग. सो एक ओकेजन आशिल्लें तेन्ना हांवें ताका कालूच राती मेसेज करून कॉल केल्लो हांवें ताका. तेणें नंबर घेतलो म्हाजो. सो कॉल केला आनी ताका सांगलें की म्हाका एक फाती पळय म्हणून. आनी म्हाका अकस्मात म्हाका विसरलें, हांव गडबड जाली सगळी. आनी येतना मागीर गेल्ली न्हू आमी खंय तरी. सो येतना हांवें ताका मागीर कॉल केलो आनी सांगलें की म्हाका फाती अनंता कळ्याची हें कर म्हटल्यार करून दवर आनी फाल्यां तें म्हाका दिसलें तें आयज कामां वचपाचें. सो म्हाकाय खबर ना तें आयज कामां वचोन दिसता. सो हांवें ताका सांगलें तूं कामां वयता न्हू तेन्ना येतना म्हाका दी म्हणून हाडून. आनी घर बीन एड्रेस सांगलेलें ताका. सो ती पळया फाती घेवन येयलें म्हाका आनी सांगलेलें तेणें म्हाका कसलो कलर जाय काय म्हणून मदीं. सो हांव साडी ग्रीन म्हटल्यार मोरपीस कलर तो न्हेसपाचें आशिल्लें. तो ताका हांवें ग्रीन कलर सांगलें. सो ते मदीं हांगा ग्रीन हें घातलां कपड्याचे कळयो घालून. बरी बेस्ट बरी दिसता म्हाका असलीच आवडटा अशी सिंपल कशी. आनी चड हेवी नाका आशिल्ली म्हाका, मागीर दीसभर ती फाती मावन उरता न्हू तेका लागून म्हटलें अशी सामकी लो कशी कितें सांगोया. सो हांवें ही फाती ताका सांगलेली करपाक. सो तें सकाळीं घेवन येयलें आनी येतना ही पळया अयांशाक चॉकलेट घेवन येयलां. थँक्यू म्हण दीदीक. थँक्यू दीदी म्हण. थँक्यू दीदी. दीदीन पळय चॉकलेट हाडल्या तुका. सो तें घेवन येयलें चॉकलेट. सो म्हाकाय मागीर बरें दिसना जालें आनी तें आयज वचपाचें नाशिल्लें दिसता कामाक. तें मुद्दम हांगा येयलें घेवन आनी फाती बीन घेवन येयलें. सो थँक्यू सो मच. म्हाका खूब लायक जाली. आनी न्हू ते खूब बरे बरे तराच्यो अश्यो हें करता. हांवें वॉट्सॅपार घातलेले फोटो. सो आतां न्हू हांव हांगा बीन दाखयता, शेअर करता जे तेणें फोटोज म्हाका सेंड केल्या. तेणें खूब तराच्यो खूब म्हटल्यार खूब जे तुमकां कलर जाय न्हू एवेलेबल सगळे चडशे कलर्साचे ते फातयो करता. सो कोणाक जर फाती बीन जाय जाल्यार न्हू तुमी DM करपाक शकता, नाजाल्यार तुमी कमेंट करून सांगा जर तुमकां फाती बीन जाय जाल्यार. सो हांव कॉन्टेक्ट नंबर दितां आनी फुडें आतां सगळे तुमकां फातयो दाखयता हांव. नेक्स्ट जे तेणें कसल्यो कसल्यो फातयो केल्या त्यो ब्रायडल सुद्दां बऱ्यो बऱ्यो खूब तराच्यो. हांव सुद्दां शॉक जाली इतल्यो कसल्यो कसल्यो फाती केल्या म्हणून. सो ही सुद्दां खूब बरी केली. तेणें म्हाका विचारलें घीस घालूं काय म्हणून. सो मदीं न्हू हांगा बारीकशी घीस लायिल्ली आनी हे कलर घातला हो. सो हांवें ताका सांगलां परत मागीर म्हाका रामनमीक एक जाय पडटली म्हणून. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर करपाक शकता कसली तुमकां जाय तसली. सो ते करतले मोस्टली ते करून दितले. आनी ताका बीन विचारलेलें हांवें तूं करता म्हटल्यार तेणें सांगलेलें म्हाका आपूण फातयो बीन करता तुमकां बीन जाय जाल्यार सांग म्हणून. सो आतां ताका सांगलेलें हांवें केन्ना टायम मेळटा तेन्ना मागीर म्हटलें युट्यूबार घालता. जर हांगसरली कोण इन एंड अरावंड फोंडा इतले सुद्दां ते करून दितले, कित्याक ते फोंडाच वयता दिसता म्हाका कामाक. सो केन्ना जाय जाल्यार तुमकां ते थंय सुद्दां हाडून दिवपाक शकता. सो कोणाक जाय जाल्यार DM करात.